आहे कोण? योजना भायल्यांक आमी घेवचेना बोलो भारत माता की जय। बोलो भारत माता की जय। भारतीय जनता पार्टीचा भारतीय जनता पार्टीचा दयानंद भाई तू मागे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। दयानंद भाई तू मागे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। बोलो भारत माता की जय। बोलो भारत माता की जय। रणकर हांव एक भारतीय जनता पार्टीचो एक ल्हानसो कार्यकर्तो। सांगपाचें म्हटल्यार 9:30 टायम दिल्लो आनी 9 गर्दी जाली भोंवपा खातीर। आज जे हे सगळे लोक म्हाज्या फाटल्यान पळयतात तुमी सगळे कार्यकर्ते शिवोलकार सगळे भरलेले आहा, हे खरे अभिमानान भायर सरलेले आहा ह्या शिवोलकारांचो स्वाभिमान राखपाक। आनी ही स्पेशली मेसेज हांव दिवंक सोदता जो कालांगूटचो आमदार आसा, मिनिस्टर आहा तो, तेका दिवंक सोदता की तेज्या भाशेन आमी हो कन्सेप्ट यूज करूंक ना की पयशे दिवन आमी ह्या लोकांक आवडूंक ना आनी नायतर आमच्या ह्या कार्यकर्त्यांनी पयशे मेळोवंक ना। आमचे कडेन सिन्सियरिटी आहा आनी हॉनेस्टी दवरून हे लोक सगळे आज भायर सरलेले आहात। आनी ह्यो शिवोलकाराचो इतिहास आहा की शिवोलकार कितले खंयसरी खंय भो पूण लास्टाक शेवटी हो शिवोलकारूच निवडून येयल्लो आहा। आनी हे फावटी सुद्दां दयानंद मांद्रेकरूच जिखून येतलो ही खात्री आसा। कित्याक जर दयानंद मांद्रेकरान काम करूंक नासलें ह्या मतदारसंघात जाल्यार आयज हो क्राउड तुमकां दिश्टी पडचो नासलो। आणि सत्याचो भारतीय जनता पार्टी शिवोले मतदारसंघ आज आमचो पयलो देवाक श्रीफळ दवरून आमी प्रचाराक सगळे भायर सरलेले। या प्रचारात शिवोलचे 4 फावटी निवडून येयल्लेले शिवोलकारचे लाडके अपुलकेचे दयानंद रायू मांद्रेकर हे शिवोले मतदारसंघात रावलेले आहात। तसेच आदरणीय हांगर आमचे अंजुनचे झेडपी मेंबर निहारिका नारायण मांद्रेकर, तसेच शिवोलचे झेडपी मेंबर सनिशा सरी तोरसकर आणि जे आमचे सगळे शक्ती प्रमुख सगळे 44 बूथ प्रेसिडेंट आणि आमचे विस्तारक आणि जे आमचो गोंय राज्याचो युवा अध्यक्ष 2 फावटी सरकारान भारतीय जनता पार्टीन केल्लो बरे कार्य म्हणून तो समीर दयानंद मांद्रेकर आणि आज जे शिवोले मतदारसंघ ह्या सगळ्यांनी लोकांनी मनान चिंतलेले आहा। त्याचे पयलीं 4 फावटी दयानंद मांद्रेकराक या शिवोलच्या मतदारांनी निवडून हाडलेलो आहा आणि संबंध या कोण म्हणटा ह्या शिवोलेचो 20 वर्सांनी उदरगत जावंक ना, डेव्हलपमेंट जावंक ना। अरे हांव सांगूंक सोदता 2002 पर्यंत प्रत्येक घरांनी जे आमी फ्री कनेक्शन प्रत्येक घराघरांनी त्यांना नळ नासले ते फ्री कनेक्शन लोकांक दिल्लेले आहा अख्ख्या शिवोले मतदारसंघात। तसेच सुलभ टॉयलेट जेका नसले त्यांना सगळ्या शिवोले मतदारांत 6 पंचायतीन दिल्लेले आहा। लाडली लक्ष्मी दिल्लेली आहा। जेन्ना ह्या शिवोले मतदारसंघात 100 रुपया आसले दीनदयाळाचे ते दयानंद मांद्रेकरान निदर्शनां हाडून पर्रीकराक त्याचे आज 2000 प्रत्येक जाणटो आमचो घेतात हे लोकांच्या मनान आहात आणि हे लोक दयानंद मांद्रेकराक परत या विधानसभेक 6 पंचायतींनी भरघोस मतांनी निवडून दितले आणि ही पावती आहा। सध्या भाजपचे जे मंत्री असले मायकल लोबा त्यांची मिसेस हांगा शिवोलेसून प्रचार करता त्यांचेर कितें प्रतिक्रिया कित्याक ते भाजपचे आसा आनी ते भाजपच्या वयता अशें म्हणूंकूच शकना। तेणीन भाजपाचे भगवो खंयच आपल्या आंगांक लागना कळ्ळें तुका। ती धवी चेपी घालून भोंवता आनी पाव नकळो हे धवे कसले शिंबोल ते आनी कोणाचे शिंबोल ते आमकां खबर आहा। बीजेपीचे शिंबोल आहा पळय हे भगवो आनी तेतून एक प्रयत्न तो आहा व्हायट रेड आनी ग्रीन म्हणजे ह्या देशाचे जो आमचो फ्लॅग आहा हेचो दाखोवपाचो प्रयत्न ह्या हेच्या फाटल्यान केल्लो आहा। तेचेर कितें दाखोवंक सोदता ते हांव नकळो। अशें काल हांवें पळयलें सगळ्या धवी चेपी घालून हांगा चडशे आमचे कोणाची ना थोडी चेपी ती हेच आहा आमच्या पार्टीची ती धवी चेपी घालून बसप। जर ज्या मनशाक कॉन्फिडन्सूच ना जाल्यार आपणाक तिकेट आसतली की आपणाक तिकेट मेळटली जाल्यार किमान
तो आमचे भारतीय जनता पार्टी तो गळ्यान एक शाल तरी घालून भोंवतलो आसलो किंवा कॅप घालून भोंवतलो आसलो तितको सुद्धा ताका विश्वास ना. धव्याच्या पॅनचो कितें फरक पडटा? धव्याच्या पॅनचो कितें फरक पडटा? धव्याच्या पॅनचो फरक तेंचेर पडटा, आमचेर ना. कारण ते घातल्यानंतर तांकां सावट मेळटा, सावळी मेळटा. आमचे कार्यकर्ते समर्थ आहा. एक तरी तांबडेच घालप नाल्यार वत तरी घेवप, एका कांय येना. आमचे कार्यकर्ते आहा. आनी आमची सगळ्यात जमेचो विशय आहा पळय, आज हांगर जे कार्यकर्ते हांगर आहा तितून एकूय कार्यकर्तो हो आहा की हो शिवोली मतदारसंघा भायल्यान एक सुद्दां चॅलेंज धर्मशाला हांवें सांगलेलें. आमी वशाला भोंवताना आमी स्ट्रिक्टली वशेलचेच भोंवया म्हणून, वशाला भायले नाका म्हणून. पूण कार्यकर्ते आयकना रे. काल आमचे राम शिंदे येयल्ले, महाराष्ट्राचे माजी होम मिनिस्टर, आणि त्याची बैठक आसली राती. आणि त्या बैठकीत त्याचे मार्गदर्शन बी जाल्यानंतर मागीर आमी हे डिसिजन घेतलें. राती लेट नायट आमी फोन करपाक चालू केले, हे कोण येवपाचे जाल्यार तुमी जॉईन जाय आमकां म्हणून. कित्याक थोड्यांचो विशय असो आसलो की आमी थोडे शक्ती प्रदर्शन करया म्हणून. त्या खातीर राती लेट नायट सुद्दां सांगलें की कोणाक ताकता थंय या. लोकांच्या टुगेदर फॉर बार्देस ह्या बॅनरा खाली स मतदारसंघाचेर दावो केले, तेतून शिवोले बी आसा. तिचेर राजकीय प्रतिक्रिया केली कशें आहा? टुगेदर फॉर बार्देश कित्याक? तेणे सगळे गोंयचे टुगेदर फॉर गोवा स्टेट करूं येता किंवा टुगेदर फॉर नॉर्थ गोवा करूं येता. कारण ज्या मनशाचीन भरपूर पयसो आहा, तो म्हाका दिसता सगळ्या बार्देशाकूच कित्याक सगळे गोंय टुगेदर करूंक शकता. तेका कोण आडोवंक शकना. आणि तेची घोशणा तो टुगेदर फॉर बार्देश म्हटल्यार तो अर्थ बार्देशचे लोक टुगेदर येतले काय कितें पळय तेका येणाऱ्या काळार कळटलें. कारण हो मनीस हो टुगेदर फॉर बार्देश म्हणपाक लागून जाका इतके खबर आसूंक जाय की एका पॉलिटिक्सान हाडपाक लागून ह्या बार्देशच्या कितक्याच लोकांचो हात आहा. आणि ह्या सगळ्या बार्देशच्या लोकांनी ताका आशिर्वाद दिला आणि ताका पॉलिटिक्सान हाडला. खरें म्हणशाले आमच्या पक्षाक तो पडता पांयाचो मनीस. कित्याक आमी 1999 पर्यंत 1991 पर्यंत पार्टीचें काम करता आणि आमी पक्ष शून्यानसून पक्ष 12 पर्यंत एब्सोल्यूट मेजॉरिटीचेर हाडला. जर हो येदो टुगेदर करता सगळो बार्देश जाल्यार हो येयला दळडिरो आणि आमचो पक्ष आसलो टुगेदर आसलो पळय तो 21 वरसून 13चेर पावला. तुमीच सांगा आतां, जर 21 आसलेलो मनीस जर तो आमकां 13चेर हाडूंक शकता जाल्यार हो कितें टुगेदर करूंक शकता? तो हांव नकळो तो कोणाक टुगेदर करूंक शकता पळय तो करूंक तेका तिची ती घोशणा म्हणटाना तो आनी कितें म्हणटा. हांव सरप्रायज आमच्या काल वशेलची प्रेस कॉन्फरन्स तो घेता जाल्यार त्या प्रेस कॉन्फरन्सार कोण आनंद भायणकर म्हणून हांगरलो वेल्ला आमचो म्हापशेचो कावन्सिलर तो दिसता, सालिगांवचे पंच दिसता, थंय कितकेच आराडेचे कितकेच घाटी आहा 2-2, 3-3 बशी भरून हाडटात ते सगळे लोक दिसता. एक फायदो इतकोच जाता, चेप्याचो फायदो तुम्ही उजळीता जाल्यार धव्या चेप्याचो फायदो कितें तेका जाता काय कोणा जाता तो खबर ना. पूण तेका निश्चित जाता धव्या चेप्याचो. कित्याक तोंडाचेर मास्क आणि वयर इतके पर्यंत चेपे कोण तो कळना. लोकांक आपले कडेन 40 वोटर आहा म्हणून आपले कामगार 40 वोट आहा शिवोले तांकां. तेच्या इंडस्ट्रीन काम करपी 40 लोक आहा. हांवें सांगलां हाडूं नाका तांकां म्हणून. कित्याक हाडूं नाका म्हणून सांगल्या? मत आमकां तेंची 40 पडटली ही गॅरंटी आहा. पूण हाडूं नाका इतक्याकूच म्हटल्यार फाल्यां आमचेच लोक खंय तरी कुतू करतले, बाईन गाडयांक हाडल्या मरे भोंवपाक म्हणटले. जो मनीस वोटर हांव तर तांकां भायले म्हणूंकूच शकना. जेका हांगर वोटिंग आहा फाल्यां तेंचेच वोट म्हाका जाय. हांव कित्याक भायलो म्हणून तेका. पूण फक्त दुसऱ्यांक एक खंय तरी हें मेळो नाका, आमचे फिंगर करपाक वोट दाखोवपाक तांकां चान्स मेळो उपकारना. पूण हांवें सांगलां दिगंबराक कांय हरकत ना. आतां बरोबर आहा दावो करप हे हेच्या काळाच्या गरजे प्रमाणे प्रत्येक मनशाक अधिकार आहा दावो करप की तिकेट आपणाक मेळची म्हणून.
आणि एक दावो करताना एक पक्ष आणि पक्षाचे संघटन अशा पद्दतीन जे काम चलता पळय ते दावो करपाचो अधिकार कोणाक आसता? जर दयानंद मांद्रेकर तिकेटीक दावो करिना जाल्यार खंय तरी सनिशा तोरस्कर येतले, नारायण मांद्रेकर येतलो, मोहन दाभाळ येतलो, आमचे लोक येतले. अरे जे लोक बीजेपीशी ज्यांचो काय संबंदूच ना, बीजेपीचे काम कितें, बीजेपीचे प्रिन्सिपल कितें ह्या लोकांक खबरूच ना, अशे लोक जर आज दावो करता म्हणून आनी वायट दिसता की तुमच्या सारखे प्रेस मिडिया आहा पळय ह्या लोकांचेर तुमी हेंचे लोकांचे आयकतात. हे कशे आयकूंक शकता? आनी जर दावो करणारे आहा, हांव 100% कॉन्फिडन्स आहा. आज आमी भोंवताना पार्टीचे एक गोंयान घालून भोंवता, पार्टीची हॅटां तसले घालून कार्यकर्ते भोंवता, पार्टीचे बावटे घेवन आमी भोंवता. हेचोच अर्थ आमी 100% गॅरंटी आहा तिकेट वो नॉट एट ऑल इश्यू. भारतीय जनता पार्टी योजना भायल्यांक आमी योजना बोला बोला भारत